अभिमान, काल एक दुखद घटना आमच्या गोयान घडल्या, ती स्वप्नील वाळके तेजो मर्डर। ओपनली रोडार एकटो चार जाणां येतात आनी तेका सुर्यांनी तोपून मारून वयता। आनी सगळे लोक आमचे गोंयकार थंय गाडयांनी आसून भायर उबे आसून तेजे फुड्यांसून वयता, पूण कोण एकटो तेका वचून आदार दिना। हांव म्हणटा कसले गोंयकार जाले आमी आनी कसले मनशापण आमी दाखयतात ह्या दिसांनी। हांगासर कोविडाच्या लोकांक हरशीच भयान आसा आनी हे मर्डर ओपनली करप। फाटी एक शूटआउट जाले, आजून पासून तो बी अरेस्ट जावंक ना। एका धरले, चार जाणांकूय धरले म्हणून हांव पुलिसांक मनानसून थँक्यू म्हणटा, पूण तुमचेच भितरले मनीस आय विटनसांक त्रास करतात म्हणून कोण आय विटनस आनी कोणाक आदार करपाक फुडें सरना। तो बी एक तांकां भय आसा, जर आदार करपाक गेले, सपोर्ट करपाक गेल्यार बी पुलीस तुमी थोडे तांकां सतयतात म्हणून बी हो लोकांक भर थंयसर तांकां हाडून दवरलो त्या भुरग्याक आदार करपाक। पूण कोण तरी एकटो खरोच आवय बापायचो भुरगो खऱ्यांनीच आमचो गोंयकार जर आसलो जाल्यार ताका वचून आदार दिवन ताका जर हॉस्पिटलांत पावयल्ले जाल्यार तो आयज जितो उरपाचो आमच्या मुखार। ते आवय बापायचो भुरगो आयज तांकां ना जालो। कित्याक जाणा? कित्याक जे लोक आसा फक्त तमाशा पळयत रावले ताका लागून। जे आयज काल कितलेच लोक मरता आनी मेले, जे मोसोंडेन आसा कितलेच लोक कितें कितें बरी कामां करून मेले, आपले फॅमिली खातीर, देशा खातीर ते मेले पळय, तेंचे तरी लज घेयात रे। जिते आसा पळय तुमी तेंचे तरी लज घेयात। तेंचे देखून लज दिसना तुमकां? फक्त फेसबुकाचेर कमेंट्स आनी फेसबुकाचेर वाद जावपाक तुमकां कळटा, सोशल मिडियाचेर एकमेकाक एब्यूज करपाक, एकमेकाचेर कमेंट्स मारपाक। व्हडले सीबीआय जातात मरे तुमी दुसऱ्यांचेर जेन्ना क्रायम जाता, दुसऱ्यांचे मर्डर जाता जाल्यार तुमी व्हडले सीबीआय जाता। त्या दिसा जे तुमच्या फुड्यान काल सुर्यो तोपलेले गेले ते जितके लोक आहा पळय तांकां सांगता हांव कितें करूं। कितें तमाशा पळयताले की शुटींग पळयताले ते? कितें तुमकां शुटींग दिसलेली? एकटो तरी फुडो सरचो आसलो ताका सालवार करपाक थंयसर? आयज ताका जाला, फाल्यां आमचे भितर कोणाकूय जावंक शकता। आनी हे क्रिमिनल आसा पळय तांकां तुमच्यांनी गट्स दिला, तुमी येया आनी आमकां मारा, आमी कोणूच कोणाक सपोर्ट करपाचे ना। आमच्या दोळ्या मुखार मारा, आमी कुड्डे जावन बसतले। आमकां देवान दोळे दिल्या पळय आनी हात दिल्या पळय आदार करपाक, आनी दोळ्यांनी पळय वायट जाता ते जाताना तांकां वचून आदार करपाक, ते खंय तरी आयज मनशेपण मेला कशें दिसला। आयज मनशेपणां म्हणटा ती नाच। आनी गोंयकार कोण म्हणटा पळय हे फक्त पॉलिटिक्स टॅग जावन उरलेलो आसा। खरें गोंयकारपण तर आसा जाल्यार आतां तुमकां टायम आसा, जागे जायात आनी हे क्रिमिनल्स जे क्रिमिनल्स पळय क्रायम करता गोंयान येवन हे बंद करपाचो आनी सगळ्यांक एकवट रावपाचो टायम येयल्लो आसा। थँक्यू।